जरा मातसो असो रे पेमेंट तू जूम कर ओके कितें म्हणून करूं तूं मजा ए स्टार्ट मरे लाय स्टार्ट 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 आज आम्ही हांगासर परत येयलेली आसा. एक कारण आसा ताका. आतां तुमकां पळयलें TMC आमच्या बायलांक 5,000 म्हयन्यान दितली म्हणून चुनो लायता. तशेंच आमच्या युथांक 20 लाख विदावट एनी डॉक्युमेंट्स कांयच लायनासतना तुमकां आमी 20 लाख तुमकां बिजनेस करपाक दितले म्हणून. हो आमच्या युथांक खंय तरी ती मार्गदर्शन वेगळें करता अशें आमकां दिसता. आज तुमी पळयलें जेन्ना मनोहर पर्रीकर आसलेलो तेणें सुद्दां आमकां अशें सांगलेलें की प्रत्येक बायलेक गृह आधार मेळटले. आनी जेन्ना गृह आधाराक लागून बायलांनी फॉर्म घातले तेणें सांगलें ना तुज्या घोवाक मेळटा तुका मेळना आनी कितें जाता तुका मेळना. अशें करून न्ही बायलांक गृह आधार जे मेळटाले ते सुद्दां बंद जाले. खुबश्या बायलांची आज गृह आधार सारकें मेळना. जाल्यार ही TMC खंयसून दितली 5-5 हजार ते कळना. ही बायलांचे बेश्टे शोशण करता अशें आमकां दिता. बायलांच्या मनाचेर कितें तरी वेगळो परिणाम करता अशें दिसता. युथां कडेन सुद्दां ती आमच्या युथांच्या भावनाची ती खेळटाशी दिसता. तुमकां खबर आसा आमकां प्रायम मिनिस्टराचे जेन्ना इलेक्शन आसलेले हेचे MP चे इलेक्शन जेन्ना आसलेले त्या इलेक्शना वेळार आमकां 15 लाख मेळटले म्हणून सांगलेले. 0 तुमी हे करा अकाउंट ओपन करा म्हणून सांगलेले. आणि प्रत्येक बँकेन लोकांनी रांक लायली आणि त्या रांकेन लोकांनी कितले जाणांचे मरण सुद्धा जाल्ले. आणि अशा हेतून आज पर्यंत आम्ही चिंतता की आमकां ते 15 लाख मेळोंक ना. जाल्यार हे तुमकां दिसता आमकां 5,000 आणि ते 20 लाख आमच्या युथांक मेळटले. ही आमच्या युथाच्या भावनाशी खेळटा. ही 20 लाख आमच्या गोंयान येवन आमचे खंयसरले पयशे ही दितली आणि विदाउट डॉक्युमेंट्स ही सांगता कांयच आमचे कडेन कितें नासतना ही सांगता आमच्या युथांक 20 लाख मेळटले म्हणून. म्हणजे हिणी आपल्या गांवचे सगळे बंगालचे आणि बिहारचे सगळे लोक हाडून त्या लोकांक हांगा हाडून जॉब दितली म्हणजे पयशे दितली आणि हांगा बिझनेस कर म्हणटली. आज आमी तुमी पळयलें आमचे गोंयचे जे भुरग्यांक रस्त्यार खंयच कितेंच काम करूंक मेळना. कितेंच काम करूंक मेळना. जाल्यार भुरग्यांनी जर हे अशे जर पयशे घेवन कितें बिझनेस करप तो खंय मांडपाचो बिझनेस. ही आमच्या युथांच्या भावनाशी ती खेळटा. तशेंच आमच्या बायलांचे भावनाची ती सांगता आज आमकां 1 लाख कितले तरी लोक आमकां जॉईन जाले म्हणून. पिशान काडटा लोकांक की आपल्याक इतले लोक एप्रोच जाले म्हणून. लोक म्हाका विचारता तूं TMC सोडला म्हणून तूं सांगता ते तुजे फोटो दाखयता मगो आतूय तूं आमच्या वांगडा आसा अशें लोकांक काडटा. आमचो फोटो दाखोवन ती लोकांक बायलांक जॉईन करून घेता. पळय तारा आमच्या वांगडा आसा. ये तारा हमारे साथ है हमारे पार्टी को काम करती है अशें म्हणून सांगता. आणि ती आपूण हे करून घेता आमच्या लोकांक. आणि ताका लागून हांवें हेच्या पयलीं व्हिडिओ केल्लो की हांव TMC ना तेंचो कसलो फॉर्म भरूंक ना कांय हें नाका. ती आमच्या गोंयची माती खावपाक येयल्या. आमची जे गोंया मायनींग आसा मागीर ट्युरिजम जे आसा ह्या गोंयान हे गोंय आमचे भांगराचे. हे गोंय जेन्ना आमचे भांगराचे आहा हे लुटपाक ती येयल्ली आसा. हे दोगूय जर जे येयल्ले आसा गोंया सोडून भायले जे 2 पार्टी व्हडल्यो येयल्या बॅनरां लावन अख्खे गोंय अशी घाण करून दवरल्या. म्हाका सांगा ती इतली बरें काम करतली जाल्यार हो कचरो बॅनरां लावन कचरो लोकांची भिंती आत्तां आमकां एकटो सांगून गेलो की भिंती लोकांचे रंगयता म्हणून. तांकां कोणें रायट दिलो लोकांची भिंती बी रंगोवपाचे. मागीर हो कलेक्टर कितें पळयता. इलेक्शन अजून डिक्लेअर जावंक ना काय जावंक ना. हे लोक बॅनरां लावन सगळी घाण करून दवरल्या. रस्त्यार चलपाक मेळना. सगळ्या कडेन यांची बॅनरां ते झाडूची आणि या TMCची. कितें पळोवपाचें आणि वयल्यान आमच्या युथांक पिशान काडटा महिलांक आमच्या पिशान काडटा. आज बायलांचेर इतलो अत्याचार जाता ताका लागून कोण उलयना. हांकां फक्त BJPक सकयल उडोवपाक जाय काँग्रेसीक सकयल उडोवपाक जाय ही यांची भाशा आसता. आणि अशें करून हे लोक वेगळे टर्न मारतात आणि नाका जाल्यार आश्वासनां दितात. करोडोनी कोट्यांनी पयसो हेंच्यांनी कचरो भशेन ती बॅनरां छापल्या आणि लोकांक दिल्या. कित्याक तुमकां जर लोक इतलो बरो वळखता. हांवें आज पर्यंत बॅनर मारूंक ना. तारा केरकरान आज पर्यंत खंय बॅनर मारूंक ना. कित्याक म्हाका लोक वळखता. म्हज्या कामाक लागून लोक वळखता. हेंचें कामूच ना ताका लागून एक कचऱ्या भशेन हांकां बॅनरां लावची पडले. हेंचे जे कॅन्डिडेट आहा तांकां कचऱ्या भशेन कचरो लाव लोकांच्या भिंतीक रंगोवन हांकां बॅनरां लावपाची आहा. हेंचे कामाक लागून हांकां लोक वळखना. हे लोक काम करिना. आज परत तुम्ही पळया
की यांच्यानी जे मोडलेले आसा रिजायन झाले तेच आमदाराक परत परत घेऊन हे लोक युथांक फुडें काडिना. युथांक 20 लाख दिता म्हणटा आणि कुशीक काडटले आणि युथांक तुम्ही फुडें सरा तुमकां आमी दिता तिकीट आणि आमच्या पैशान तुमकां आमी जिखून हाडटा अशें एकटोय म्हणिना. अशी एकटोय म्हणिना. ही म्हणटात कितें ते पळय रिजायन जाता पयलींचे MLA आसा त्याच MLAक तिकीट दितात आणि ते लोक आपले बापली पोळी भाजून घेवपाक चित्ता. आज तुमकां खबर आसा आमचे गोंय आसा हे भांगराचे गोंया. ह्या गोंयांत एकदा मनीस येयलो तो वचूंक सोदिना. तुम्ही रेल्वे स्टेशनार वचून जर पळयलें न्ही रेल्वे स्टेशनार अक्षरशा अशी झुंडाची झुंड पटना गाडयेनात लोक देंवता. आमच्या गोंयांत हेज्या पयलीं कर्नाटकाचे लोक आणि हांगा सायडीचे महाराष्ट्राचे लोक हे जो हांगासर लेबर म्हणून आज आमचे कडेन काम करता ह्या लोकांची फाल्यांनी हेंची सुद्धा पोडगी वयतली. कित्याक आमकां सगळे बिहारचे लोक 100 रुपयांनी 50 रुपयांनी काम करपाची ती हाडटली. आणि ह्या लोकांनी आज गोंयच्या लोकांनी चिंतूंक जाय इतले पयसचे लोक येतले जाल्यार आमकां हांगासर खंय मेळटले का म्हणून. जे लोक हांगा स्थायीक आसा त्या लोकांनी खरें म्हटल्यार बरे भशेन चिंतपाक जाय. आमकां कोणा बद्दल आनीक जास्त सांगपाचें ना. खरें म्हटल्यार लोकांक TMC जावं आम आदमी लोकांक दिशाभूल करता आणि एका खरें म्हणून जाल्यार सरकार पयलींच आमचो चुकता. कित्याक इतली बॅनरां लायल्या कित्याक लागून लायल्या कितें पयशे फारीक केल्या मामलेदारान जावं खंयच्या हेतून म्युन्सिपाल्टीन बी पंचायतीन बी ना खंयच हेंच्यांनी पयशे फारीक करूंक ना. तरी सुद्दां हेंची बॅनरां केल्या. हो कचरो जेन्ना लागीं करतले इलेक्शन एजंट आपले ऑफिसर इलेक्शनाचे जेन्ना हे जातले हो कचरो जातलो तांकां उजो लागतलो. उजो लायल्या उपरांत ते कॅमिकलाच्या वासान कितल्या लोकांक तरी कॅन्सर जातलो कितल्या लोकांक तरी दुयेंस येतलो. मागीर कितें करपाचें. आनी हांकां बॅनरां सगळीं जाता इतली बेगीन आमचें चॅलेंज आहा. आमी सांगूंक सोदतात कलेक्टराक की जाता तितले बेगीन ही बॅनरां सगळी घाण काडची आणि हे जे युथांक जी फटयता पळय ती ममता बॅनर्जीक विचारपाचें की खंयसून बाय दिता. तिने ती दिता म्हणून सांगता पळय 20 लाख खंयसून दिता. आमच्या गव्हर्मेंटाची काडून दितली. तू जिखोन येतली तेन्ना तू आतां पासून फॉर्म कित्याक भरता. खंयच्या कायद्यानुसार आतां पासून लोकांची फॉर्म भरता 1 लाखा वयर गेले म्हणून सांगता. खंयच्या कायद्या खाली भरता. म्हणजे इलेक्शनाच्या हेतून लोकांक दिशाभूल करता आणि लोकांक आमच्या गोंयच्या फटयता अशें आमकां दिसता. Good morning, everybody. Also, season's greetings to everyone. Today, with Tara Kerkar, I am challenging Prashant Kishore for getting elected at least one candidate. Both his alliance partners also. Because it is his own statement, Prashant Kishore has made a own statement. Unless all parties come together, it will take decades to defeat BJP. It is his own statement. And Congress, the major political party, is not aligning with TMC. That is the reason that I am challenging for it. Now, either TMC has to make alliance with BJP. That is the only option left to defeat Congress. This is his own statement. Now, I am appealing to all the youths of Goa, don't fall prey to all the promises IPAC or TMC makes. Because 5,000 Graha Aadhar is next to impossible. A big state like West Bengal doesn't pay 5,000. They only pay 500 rupees. A big state, and we don't have any resources. People say mining revenue will come, this come, they will do it. Those are only false promises, and they are trying to collect data from the youth and families. So also, I appeal to all women of Goa, don't part any information to them. They are just saying that you will be given 5,000 rupees and all that. All the youths, they are being lured by telling that 20 lakhs would be given to them as loan for starting business or education. From where the money will come? There is no provision
for Goa to make that provision of 20 lakh. Now it is reported that about 15,000 youths have registered with them. 15,000 youths is, if registered, they require at least 300 crores for this purpose, for giving them loan. This is also next to impossible. They are only trying to lure the people, to cheat the people, to play fool of the Goan and Goans. This, 1 minute, let me finish. So I appeal to all the youths, please don't give any information to them. If at all TMC or IPAC is interested in Goan youths to give them jobs, then instead of bringing all those 3,000 people from outside Goa, they could have given the job to local people, local youths, local boys. They are not trusting Goans, they are only fooling Goans. That is what I want to say. See, I am coming to one very important point. They have started 18 to 45 group who are eligible for voting only. What about 45 and above? They will give vaccine. You mean that they will give this corona vaccine? It is not like they are trying to give us political vaccine. Now they will start for 45 to 60 and then thereafter they will start for senior citizens. What about children below 18 years? There is nothing from them. Of course, with this, I am sure they will start something else to lure children below 18 years and above 60 years, 45 to 60 years. That is their all game they are playing. They are playing tricks with Goa. So also, I again challenge Prashant Kishore to have a single seat in Goa because the situation is very bad for both MGP as also TMC. Both the leaders are struggling very hard to retain or to get elected at least one person. The one lone MLA is struggling in Madkai, and the others, they are luring the people. They are telling Churchill Alemao that you would be our CM face. Now they have taken Reginald into party. Reginald has also been said that he would be CM's face. So this is the game they are playing. They are playing with the emotions of Goan people. They are trying to underestimate Goans. They are thinking that all Goans are fools and they are only smart people saying because we made them smart. People of India said, yes, Prashant Kishore, yes, good. Wherever he is planning, his team gets elected. It is not so. Please beware of him. I would like to say this to all the Goans. Please, thank you. So you left the TMC because of that one who targeting the TMC? No. See, one thing is sure that they are cheating people. They are playing with the emotions of the people. They called me. They invited me. I joined that party, thinking that I would also be getting a ticket. But they say no, that seat is given to these. They are only fooling. That is the reason I left TMC. Main probably. Second reason is they are dividing Hindus and Catholics in Goa by having alliance with MGP for Hindus, TMC for Catholics. That is the reason I left. And the things which are happening in TMC or IPAC are whatever is the idea of Prashant Kishore. Those ideas are being implemented. There is no leader. I am very sorry to say again that Mamata Banerjee has become a puppet in the hands of Prashant Kishore. This very sad story of this, that Prashant Kishore has no stand in Goa. He should understand that. And all the youths in Goa are started saying, I pack, better you pack. So you left the party because of you didn't get a ticket, or you left the party because there was. See, I left the party. They are playing with the emotions of the people. They played with me.
have divided Goans. They are playing with all other member or leaders also. I will give you an example. In Sant Andre, they have taken in 5 leaders. All of them are assured tickets. So in Sant Andre constituency, only one person will get the ticket. All 4 will be disappointed and they will leave the party. In Banaji also the same thing. Tony Dias' one condition was that if he is being given ticket, then only he will join. But now the condition is totally against Tony Dias. If he is denied ticket, he will definitely leave this So I'm party. asking you, sir, you will get the party because you didn't get a ticket or There are so many reasons. Among 3, more important are these. They are playing with the emotions of the people, Goan people. Second, they are dividing Goan into Hindu and Catholic. These are the main reasons. And that is, if working for party, it is enough. Now also I am not getting any tickets. Okay, fine. But this stand has to be open, made clear to all the people of Goa. पश्चिम बंगालमध्ये ज्यावेळी निवडणुकांनंतर याचा प्रचार होतो तर तुमच्या करामध्ये शक्यता आहे No, that I think you should ask for intelligence of police department, because people are agitated. People are agitated over in Goa. How much they are spending the money in Goa, banners and all those things, canvassing and all that. And I have asked my advocate to file a letter to enforcement department for making this inquiry. किती कोटी रुपये खर्च केले असतील See, as per me, 3,000 people working in Goa, minimum 50,000 pakdo. So how much it will come? Not less than 5 or 6 crores per month. This is this I am estimating. I have estimated. आणि लीडरसाठी किती खर्च करतात Leadership, I don't know. Now they are, when I was very close to them, I could get some information. Now I am not with them. त्यावेळेचा आकडा किती होता त्यावेळेचा आकडा they were giving some leaders 25,000 they were giving. how much they are offered to you Whatever you think, that is, I will never deny that. I will again say, if they have offered me anything and if people think that I have taken money from them, yes, I have taken the money and given it to them only with interest, along with resignation letter. कितें आसा न्हू मरे, ज्याप्रमाणे तेंच्यांनी बॅनरां लावन पळय गोंयभर घाण केल्ली आसा, ह्या हेतून तुमी अंदाज काडपाचो की ती पयशे कितले मोडटात पळय ते. कचरो कसो तेंच्यांनी बॅनरां लायला. हो इतली बॅनरां लावपाची गरज कित्याक? आनी आमच्या नेरून केन्ना म्हटलेलें, गोवा के लोक अजीब आहे. आता याने सांगले त्या प्रमाणे लोक मामलेदारां की ती लोकांक हांगा फूल करता, गोंयचे लोक इथे पिशे ना. तेंच्यांनी स्टार्टींग जेन्ना आमचे कडेन उलोवपाक स्टार्ट केलें ते ज्या आयपॅकाच्या मनशांनी, तेंच्यांनी पयलीं ह्या जातीचे लोक हांगा कितले आहा, त्या जातीचे लोक हांगा कितले आहा. हांवें ताका सरळ सांगलें, हांगा जातीवादी केन्ना मिटींग जायना आनी जातीवादी केन्ना इलेक्शनूय जायना. लोक आपल्या मनान कितें करता ते हांगा बंगाला भशेन जायना हें हांवें ताका सरळ सांगलें. हांवें एका म्हयन्या भितर तांकां रिजायन दिलें. ताका कारण खुबशें आहा. हांवें तेंचे कडेन मागलेलें, एमएलए तिकीट मागलेलें. पण जेन्ना हांव ममता बॅनर्जीक मेळपाक गेलें, त्या ममता बॅनर्जीन म्हाका सांगलें जॉयन जा. बेश्टी एक फाती अशी माळी म्हणून जॉयन जालें म्हणून ना, ताका कागद पेपर कितें करपाक जाय तें तेंच्यांनी कांय ना. 1 म्हयन्यान तुमकां सांगता, 1 म्हयन्या पयलींच 15 दीस जाले तेन्नाच तेंचो हांवें अभ्यास केलो आनी आमकां म्हाका अशें दिसून येयलें. आनी हांवें फोन करून सांगलें, सर तुमी कितें करता, तुमी जॉयन जाले ते तुमकां लागून आमकांय दिसतें कितें गोंयान बरें जातलें, पण नॉट. हांव म्हणलें हांव टीएमसीचो उरता. तेंच्यांनी म्हाका सांगलें राव गो मातशें म्हणून. आनी म्हणून हांवें 1 म्हयनो काडलो तरी. म्हाका न्ही हेंचेर टीएमसीचेर जावं ती झाडूवाल्यांचेर अजिबात विश्वास म्हणटे ना. लोकांक हांगा पिशे करून टीएमसीन जाल्यार अक्षरशः लोकांक पिशान काडल्या. अक्षरशः जॉब दिता म्हणून 5,000 दिता म्हणून, म्हणजे तूं दिशाभूल करता, लोकांक आयडिया दिता, म्हणजे तूं यो म्हाजे कडेन, म्हणजे तूं दाखयता चपाती दाखयता, हे पळय आसा म्हाजे कडेन चपाती, ती तुमी खावपाक घ्या म्हणून. आमच्या नेरून म्हटलेले गोव्याचे लोक कितें अजीब लोक आसा म्हणून. हे लोक केन्ना कितें करीत हें सांगपाक जावचें ना. टीएमसी जितला तो सांगता पळय आयकपेक वालो तो किशोर, तेजे उलोवपाचें पळय रीत आसा ती वेगळीच आसा.
तो जेणे पळय तो लोकांक लागून हांगा पिशान काडून ताका दिसता आमकां भुलयतले आमच्या युथान कितें तरी हें करतले आनी तो आपूण शाणो जातले म्हणून पण जावचें ना तेंचें लक्ष आसा हांव लोकांक अजूनय सांगता तेंचें लक्ष आहा आमच्या मायनियेचेर आमच्या टुरिझम डिपार्टमेंटाचेर तेंचें लक्ष आसा हांगासरली जी बरी बरी हें आसा पळय तेंचेर फाल्यां आमची अक्षरशः जमीन पोखरून खातले जमीन पोखरून खातले आनी आमी अशें पळोवंक उरतले हे जावपाक जायना म्हणून वेळीर सावधान जाया आनी ह्या असल्या फटिंगा पासून सावध रावा 5,000 तुम्ही पयलींच इलेक्शना पयलींच तुम्ही दिता म्हणून तुम्ही लोकांची फॉर्मां भरता आनी लोकांक कार्डां दिता लोक आमकां विचारूंक येता एंड उसने बोला है ना उसी के घर पे जाओ मेरे को आके पूछने का नहीं म्हाका येवन फाल्यां कोणी सांगूंक जायना ते आमकां 5,000 मेळना ते आमकां हें मेळना अरे ग्रह आधार दिवपाक हांगा इतले राटावळ्यो करच्यो पडटा आनी 5,000 दितली खंयसून हाडटली पयसो बंगालसून हाडटली पयशे खंयसून हाडटली गोंयान कितें उत्पन्न दवरला सगळें पयलींच काबार केला हांच्या लोकांनी मॅडम मला सांगा की तुम्ही आता दाखल केला की लॉट ऑफ पीस पीपल लिव्हिंग मध्ये पॅनल लायता बीजेपी लायता काँग्रेसी लायता वाय नॉट टार्गेटिंग नो सगळ्यांना मी सिलेक्टेड काँग्रेस टीएमसी आणि आम आदमी पार्टी आय सपोर्टिंग बीजेपी नो आय एम नॉट सपोर्टिंग हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की हांव खंयच्याच पार्टीक सपोर्ट करिना हांव आनी म्हाजो व्हिडिओ एक हांवें केल्लो त्या व्हिडिओन हांवें सांगला की तुमी जर इतलें बरें काम केलां जायत तुमकां ही बॅनरां लावपाची गरज ना सरकारान बरीं कामां करूंक ना म्हणून तेंची बी बॅनरां लायता लावनी म्हणून सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार आपणें बरें काम केलां म्हणून लोकांक फक्त दाखोवपाचें उतरां पावलां तेंच्यांनी बॅनर लायला बीजेपी तोच काँग्रेसूय तोच केसरीवाला म्हणजे आम आदमी तोच मागीर टीएमसी ती तेंच्यांनी गोंय म्हणजे आमचो कचरापेटी करून दवरला सगळ्याकडे बॅनरां लाव अरे तुम्ही काम कितें केलां तें सांगा न्हू आज एकटोय पार्टी आपण काम केला तो सांगिना कितें लोकांक लागून हांव वावरलो तें सांगिना कोण सांगता 20 लाख होता कोण सांगता आपूण इतले 5,000 दिता फाल्यां बीजेपी म्हणटा आपूण अमकें करतलो काँग्रेस म्हणटा आपूण हांव हें करतलो खंय कोण करता तुम्ही आजपर्यंत कितें काम गोंयकारांक लागून केलें तें सांगा आज गोंयकाराची बायल एक गावडे समाजाची बायल एक पाटलो घेवन जर खंय बसता जाय ताका तुमी उखलून व्हरतात तिका पोट भरून जेवपाक दिना तुम्ही हे तुम्ही केल्ले आसा तुमची पोळी भाजून घेवपाक आज तुम्ही सगळे नाका जाल्ले करता I appeal to all the youth and all the families of Goa that they should not part with any information to all these strangers because the people are collecting data are not from Goa and they may break in your houses and damage or steal your property. That is quite possible. So also in 21st century, some persons are trying to be Mahutay Bandodkar of Goa. You can understand. You can understand about whom I am talking to. The person is telling the youth that he is giving jobs, he is giving education, he is giving health facilities, everything he is giving. But if he is giving any education to any youth, it is only for Madkai people and for his benefit. I am appealing to all these people, don't fall prey to all the false promises. I will give here 2 examples of 2 students who were sent to Belgaum for B.Ed education. One is Asit Verekar from Ponda, Silvanagar, and the other girl is Supriya Parkar from Durgabad, Ponda. Through that trust, they went to Belgaum for completing their B.Ed education. But they could not complete the education because their fees were not paid. This is the way they are playing with the emotions of youth. You can inquire with both these students. There is one more, but I am not disclosing it right now. I want to disclose it in my personal campaigning in Madkai constituency. आणि तुमका खबर ना त्यांच्यानी आणि कितें केला ते इलेक्शन कार्ड आणि आधार कार्ड काँग्रेसवालेही मागता बीजेपी वालेही मागता आणि हे तृणमूल वाल्यांनी आज कित्याक तुम्ही इलेक्शन कार्ड आणि त्यांचे आधार कार्ड मागता कितें करपाक तुम्ही मागता म्हणजे खंय घोटाळो करपाचे आसा हेलो
कांयच कळना. खरें म्हणून जाल्यार इलेक्शन कमिशना कडेन हांव लेटर करपाचें आहा. कित्याक हे लोक प्रत्येकाच्या घराघरांनी वचून आधार कार्ड आनी इलेक्शन कार्ड मागता? कितें करपाचें आसा? कितें दाखोवंक सोदता हे लोक? फटींगपणां करता हे सगळे. बीजेपीचेय लोक दारांनी येता, काँग्रेसचेय लोक दारान येता. आप लोकांक हे देव वो देव म्हणून कितें करता तें सांग. आजपर्यंत तुम्ही कितें केलां आनी हेच्या फुडें कितें करचें? गोव्याक ही म्हणजे कितें म्हणटा डेंजर घाट येता अशें दिसता. ही अशी पळय हे जावं. In his first statement after having alliance with TMC, BJP president had said that he is also Brahmin, Mamata Banerjee is also Brahmin, and because of that for happiness of the defeat of those parties, it is quite possible they are dancing for unhappiness. It is happiness of defeat of both these parties. Total 0 seats. I am considering it in this way. तुम्ही आता म्हटलं की कंपनी तुम्ही कोणाचं नाव घेतलं तर तुम्ही इंडिपेंडंट राहपाचे नाव I will go against only 2 or 3 candidates. गरज पडली तर तुम्ही मडकईमध्ये ढवळीकरांच्या विरोधात निवडणूक लढवणार. गरज पडली म्हणजे गरज आहे लोकांना. लोक तसं सांगायला लागले की 22 वर्षे झाली तोंड बघून बघून कंटाळा आला. आता यूथ सांगायला लागले. तुम्ही ते आवाज स्वीकारणार का? मी तयार आहे. ॲक्च्युली मी TMCला तसंच सांगितलेलं, मला परवरीला कन्सिडर करा, नाही तर परवरी नाही होत कारण अलायन्स वगैरे काँग्रेसबरोबर झाला तर मला ते नको आहे. मी मडकईला जाणार आणि मडकईला तुम्ही मला सपोर्ट करा अँड आय विल सी दॅट वी गेट दॅट सी. नाही अजून आहे रावपाचो पूण आय विल गो फॉर कॅम्पेनिंग. आय विल स्टेप ऑन एनीबडी स्टेज प्लॅटफॉर्म. तुमचे कितें बीजेपी बी जॉईन करपाचें कितें आसा? अजून जॉईन करपाचें कांयच चिंतूना हांवें, पण एकूच चिंतलां. माय टार्गेट नंबर 1 इज MGP फॅमिली पार्टी अँड नंबर 2 इज IPAC. तुम्ही अगेन्स्ट MGP आसा का ढवळीकर फॅमिली आसा? Against MGP family. It is family because I tell you, President घरान, मंत्री दोन्ही घरान, सेक्रेटरी घरान, ट्रेजरर घरान, पार्टीक पयशे डोनेशन्स आसा ते सुद्दां घरान बाय वे ऑफ ट्रस्ट. आय हॅव गॉट रिपोर्ट, आय हॅव गॉट सगळें म्हाजे कडेन आसा. कोणा कडल्यान कितले पयशे पार्टीक म्हणून पावले ते सगळें आसा. I want to open it during my campaigning. My campaigning in the sense. Again. Yes, in campaigning. याचा फायदा सगळा भाजपला होणार. मला वाटत नाही भाजपसाठी तुम्ही काम करणार. मला कुणाला फायदा होणार हे मी विचार करत नाही. फायदा कोण घेणार तसा आमचा फायदा पुष्कळ लोकांनी घेतला. या डीलरनी पण घेतलेलाच होता, TMCने पण घेतलेला होता. कारण मला तिकडं प्रोजेक्ट केले की आता हिनंच सांगितलं मी TMCमध्ये जॉईन झालो म्हणून ती आली. असं काल पण मला भेटलेले पेडणेचे लोक जे मला मी त्यांना ओळखत नाही ते मला ओळखतात. त्यांनी मला सांगितलं तुम्ही जॉईन झाला म्हणून ते TMCमध्ये झाले. मग त्यांना मी विचारले मी बाहेर पडलो तर तुम्ही अजून का बाहेर पडत नाही? पडणार म्हणतात ते पडणार. ते TMC त्याकरता मी इतक्या कॉन्फिडन्सने बोलतो की TMC विल बी 0 इन गोवा. थँक्यू. तुम्हाला थँक्यू व्हेरी मच.